भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळीची भेटवणी येजेजूच्या दैवीक काळजा. आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आणि कश्ट आमच्या पदकांच्या फारीकपणा पासत आणि आलतारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इरादे पासत भगवंत अहंकार मुरयेच्या कथा विन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपस्तलदीच्या इराद्या पासत आणि पापासाहेबान ह्या महिन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोवपवित्र काळजा येजेजूच्या देव काळजा तुजे राज येवं आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आणि बोऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरतां. सोमयां जेजू तुज्या भोवपवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव बगेवन पाप सैबाक जातूं ताका उजवाड गठाय आणि बुजवन. म्हज्या देवा म्हज्या सैबा हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्घां दितां अंतस्करणी नमस्कार करतां व्हड तुजो उपकार मानतां कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण निजक्रिस्तांव केलोय म्हूण आज पर्यान सांबळ्ळोय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दीस सैबा म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दिता म्हजीं चिन्नां म्हजे शब्द म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी कर्ण्यो तुका समर्पितां. तुज्या वडा मानाक म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मोर्नाच्या पुण्या बसत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां म्हज्या पातक्याची काकुळत कर. देवा पवित्र आत्म्या दिसैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्याक तुजे उपादेश सांबाळूंक म्हजे कायदे पाळूंक म्हज्या पातक्याची काकुळत कर. म्हाका पातक्याक बक्षी आमेन. भवार्थचे विधान. सर्वेस्परा देवा तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण बाप पूत आनी पवित्रत्म म्हूण हांव तीर्थ म्हणटा. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटा. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटा आनी उसारतां. कित्याक तूं सासनीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा तुजे कुर्पेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षणें आनी हे जिणये उपरांत सासनीक सुख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवशांत जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा सर वस्तूं प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं वर्थ अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियेवं आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजांत सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी तीं कांटाळतां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली, पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंप्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो। देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता। आमेन। सत्मंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्रत्म्यावरवीं गर्भे संभवलो, अंकवार मरये तावन जल्मलो, पोंड पिला तकाल ताणें कश्ट मारण सोसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान चलो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो। सत्मंता पवित्रत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, सस्नाचें जिवीत। आमेन। समयेच्या बुडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र ती गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कृपेन बरोले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू। भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। आबले समयाची साखर तुज्या सोबता प्रमाणे म्हजे तई जाव। नमान मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू। भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदे जियेलो। नमान मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जेजू। भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर। प्रार्थुया। येसुमिया, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापोन घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावशे। तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या समया मरिफात। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आधी तशी आता आनी सदा सर्वता। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशे आधी तशे आता आनी सदा सर्वता। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आधी तशी आता आनी सदा सर्वता। आमेन। देवा गेल्या बडव्या मुज्या राखण्या सर्गींचे दये म्हाका दिला तुजे तबेन, म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ आनी सलय। आमेन। सस्नासो विशेव दी तांकां येसोमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी, समाधानान तांचे अत्मे विशेव घेवन दीत। आमेन। या जका आनी देव आपोवण्या पासत मागणें, ये जेजू राख सांबाळ आनी भगवंत कर तुज्या या जकांक, सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते, सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा। दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतेल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते, देखून राख तांकां। मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थसो आनी बरवशासो दैवीक उजवाड, तांचे मरिफात येजे देखून राख तांकां।
संसारार तुझ्या पुवी सभेचे मस्तक जाऊन असच्या आमच्या भगवान बापाक सांभाळ आणि बुजय. आमच्या गोवळी बापाक तू राख आणि सांभाळ. दिये आमकां कृपा आम्ही भवार्थाच्या स्पिरितान आणि खालतेपणान आमच्या आत्मीक गोवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हण लेखोंक आणि कुशेन तांचे शिकोवण आयकोंक. ये जिजू दिये आमकां उर्बेस्त याजक, तुझ्या पुवी सभेन याजक आणि धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याक पुणी तूं फाव कर. ये जिजू आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. भगेवन पापा पासोत मागणे. देवा सगळ्या बावडत्यांच्या गोवळ्या आणि सलयणारा, आमच्या भगेवन पापा फ्रांसिसाक तुझ्या आख्खे पवी सभेच्या श्रेष्ठ गोवळ्याची पदवी तुवें दिल्या, ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, ताचे इरादे सुफळ कर. ताच्या आदीन दिल्ले देवपर्जेक आपल्या उतरान आणि देखीन जानवायेन आणि मोगान नीट वाटेन तो सोलून व्हरूं. तिका एकवटान प्रिती मोगान आणि शांतीन सांभाळू आणि तिचे बराबर सस्नाच्या जिवितात पावूं. यमी मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू बाळका नामान तुका, ए जेजू बाळका वंदन तुका. बेसाव आमचेर ना वाळय कुर्पेजन, बेगीन तुज्या सदा सांबाळ दवो. बेसाव आमचेर ना वाळय कुर्पेजन, बेगीन तुज्या सदा सांबाळ दवो. सोबे राव तू रक्षण देवो, आमचे भीतर राव तू सांभाळ वरो. आमचे संगी येतो हादन सलो, आमचे पाटल्यान राव तू राखून वरो. ए जेजू बाळका नामान तुका, ए जेजू बाळका वंदन तुका. बेसाव आमचे सदा सांबाळ, पैसावांचेर वाळे कुर्पेज, पेंगे तुज्या सदा सांबाळ. मुखाळ पुत्रा सोमे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. आमेन.